सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. लुकास शुभ वर्तमान अवस्वर 1 आणि वळ 5 तावन 25 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 1 and verses 5 to 25. स्नान दातर जुवांचें जेन्ना कळीत जाता. जुदेयाच्या राया हेरोदीच्या काळार अभियाच्या वर्गाचो जाखारी नांवाचो याजक आसलो. ताचे पत्नीचें नांव एलिझाबेथ आनी ती याजकाच्या कुटुंबांतली. ती दोगांय देवा मुखार नितिवंत आसली. सरस्वतीचे सर उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपाविने पाळटली, पूण तांकां भुरगीं नातल्लीं. कित्याक एलिझाबेथ वंशदी आसली. त्या शिवाय ती दोगांय उतार प्रायाक पावल्लीं. एक दीस जाखारी आपल्या वर्गाचे सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचें कार्य चलोवन आसलो. याजकांचे दस्तुरेक सरीत जावन सरस्वतीच्या देवाळा भितर सरन धूप भेटोवच्या कामाक सोडतेन ताका विंचून काडलेलो. तो धूप भेटोवच्या वेळार लोकांचो जमो भायर मागणी करीत आसलो. तेव्हा सरस्वतीचो एक दूत धुंपावेदीच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिश्टी पडलो. ताका पळोवन जाखारी घाबरलो आनी व्हड आकांतान भरलो. पूण देवदूतान ताका सांगलें, जाखारी भिये नाका. देवान तुजे मागणें आयकलें. तुजी पत्नी एलिझाबेथ एका पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जुआंव म्हणून नांव दिजय. ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातलो आनी जायते जण उल्हास पावतले. कित्याक सरस्वती मुखार तो वर्त जातलो. वायन वा आमालाचें कसलेंय तो सेवचो ना. आनी ताच्या आवयचे कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरोन आसतलो. इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या सभारांक तो सरस्वती तांच्या देवा थंय परतितलो. एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. बापय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो. अविधेयांक तो नितिवंताचे वाटेक परतितलो. अशें सरस्वतीक घेवंक योग्य जाल्ली एक पर्जा तो आयती करतलो. जाखारी देवदूता लागीं म्हणालो, ही संगत खंडीत म्हूण हांवें पातयेवचें कशें? हांव आतां म्हातारो आनी म्हजी पत्नी उतार प्रायाची. देवदूतान ताका जाप दिली, हांव देवाचे सद्रे हुजेर सेवा करता तो गाब्रिएल. तुजे लागीं उलोवन ही बरी खबर तुका दिवंक म्हाका तुजे सरशीन धाडला. पूण फावो त्या वेळार जारी जावची ही म्हजी उतरां तुवें सत मानली नात. देखून ह्यो संगती घडोवन येसर तूं मौन उरतलोय, उलोवंकूच सकसो नाय. येवशिल्ल्यान लोक जाखारीची वाट पळोवन आसलो आनी देवाळांत तो तितलो वेळ रावोंक खारान कितें जावयेत म्हूण चिंतून अजाप जाल्लो. तितल्या जाखारी भायर आयिल्लो, पूण तांचे लागीं उलोवंक ताच्यान जालें ना. तवळ देवाळांत तांणी एक द्रश्टव देखला जायत म्हूण तें समजलें. तवळ तो मौन उरलो आसतना तांचे लागीं हात भाशेनच उलयतलो. आपल्या मनेरपणाचे दीस भरते जाताच तो आपल्या घरा फाटीं गेलो. थोड्या काळा उपरांत ताची पत्नी एलिझाबेथ गर्भस्त जाली. सरस्वतीन सिंहे म्हजें थंय केलें. मनशां मदलें म्हजें नालिसपण काडूंक आतां पुनी ताणें दया केली आनी 5 म्हयने पर्यंत भितरच एक सुरायंत ती जियेली. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. देवाक आसाच जालें कितेंच ना म्हणटा देवाचें उतार. आनी तेन्ना साज आमी आयकलें आयच्या दोनी वचपांनी. तुमी जाणात हांगासर आमी रिती सुरू करच्या पयलें ट्रिनिटी घरांत आमी सांगाता मेळटल्या. 2013 इसवेतावन 2018 इसवी पर्यंत 5 वर्सां
आमी ट्रिनिटी घरांत शुक्राराचें तें विनवणेक आनी शेनवाराचें तें हांगासर कशी रेते जाता तशें रेतेरेक सांगता मेळटलें. आनी कायम निरंतरी सुखान आसतना थंयसर मागण्याक रेतेरेक येवंक शकलो भाव मनी पालतावन, पण आतां तो येना. एक पटी तो म्हाका मेळोन म्हणालो, फादर म्हजें सवाल न्ही, कोणें म्हाका सवाल घाला तुमचे कडेन विचारूंक, विचार येत गे म्हणालो. जायत विचार, तुवें वचून ताका जाप दिवंक आसा न्ही. तर ताणें म्हळें, भाव फ्रांसीस म्हण ताचें नांव, तुमकां विचारूंक सांगलां त्या म्हज्या इश्टान. अब्रामाक आनी साराक तांच्या म्हाताऱ्या प्रायर भुरगो जालो, इसाक जल्मालो. तांच्या म्हाताऱ्यांक कित्याक जल्माना अंगी म्हणून. अब्रामाक आनी साराक तांच्या उतार प्रायर म्हाताऱ्या प्रायर इसाक जल्मालो, तर तांच्या म्हाताऱ्यांक कित्याक जल्माना म्हणून ताणें विचारलें. तुमी चिंतूंक पडल्यात. कोणे खंयचे सवाल म्हाका विचारला, हांव तट्टकन जाप दिना. सोम्या कितें जाप तूं सांग. ह्या पवित्र आत्म्याक उलो मारचें. पवित्र आत्म्या स्वताच्या आत्म्या तूं संपूर्ण स्वतावन पावयताय न्ही, तूं सांग. सट्टकन म्हज्या मतीन घालें, प्रेरणा आयलें म्हाका. अब्रामाक आनी साराक देवान बसयल्लो, तांच्या म्हाताऱ्यांक बसोवंक ना, देखून तांकां मेळना. अब्रामाक आनी साराक देवान बसयल्लो, तांच्या आबांक आनी व्हडली मांयक बसोवंक ना. देवान कितें बसयलां तो करून दाखयता. कित्याक तो विश्वासी म्हणून देवाचें उतार सांगता. तेसलोनिकांक बरयल्लें पयलें पत्र वस्वर 5 आनी 26 ऐका. 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. जाणे तुमकां आपोवणे दिला, कोणे तुमकां आपोवणे दिला, तो सदांच विश्वासी, तो सदांच विश्वासी. तशें आसता हे तो करतलोच. कोणे तुमकां आपोवणे दिला, ताच्या पुता जेजूची हाडून आयला आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवाचें उतार तुमकां ऐकाशें केलां, तें तुमकां सत म्हणून ताणें रुजू केलां. आनी कितें ताणें बसयलां तें तो करतलोच. केदाळा तें उतार तुवें सत मानलेल्या वेळार. देखून आमची 3 वरां तुमी जाणात, आतां आयतारांतून ब्रेस्तार पर्यंत 3 वरां, आनी रेतिरेच्या दिसांनी 4 वरां. हांगा कितें जाता, आनी येवच्या हप्त्यान आमकां शुक्रार हांगा कितें अर्गां फेस्त आसा, देखून येवच्या शुक्रारच्या बदलाक आयच्या दिसांत दनपारां 1 ते 4 पर्यंत आमकां कितें आसा, विनवणेचें मागणें आसा. कितलीं वरां? 3 वरां, निरंतरी 3 वरां. आनी ह्या विनवणेच्या मागण्यान तुमकां कोण येतात त्या मागण्यान तुमकां कळीत आसा. अर्दें वर आमी अर्गां दिता, अर्दें वर आमी काकळूत मागता, आनी अर्दें वर आमी बसवणे उगडासा काडटा. पयलें ह्यो बसवणे उगडासा काडच्या पयलें आमचो भावार्थ कसो आसलो. ह्यो बसवण्यो आतां आमी परत आयकता. हर एकलो एक ना बसवणी काडटा आनी ती उसारता. ती बसवणी उसारल्या उपरांत तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घट जाता की या पिगाळटा? कित्याक ही बसवणी केल्या कोणे? आमी केल्या की मनीस आपली बसवणी केल्यार ती बसवणी दवरिना. कितें आयकलें? तो करतलोच. कित्याक? तुका आपयला. जाणे तुमकां आपोवणे दिला, जाणे तुका म्हाका आमकां आपोवणे दिला, तो सदांच विश्वासी. तशें आसता हे तो करतलोच. देखून ताच्या बसवण्याचेर तुवें आनी हांवें कितें विश्वास दवरूंक जाय. विश्वास तुजो दवर सोमियाचे तुज्या, सोमी तुका राखतलो हे तुजना जा. विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो हे तुजना जा. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका, कांय भियेनाका. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका,
काय भियेना. थोड्याच महिन्या पयले हांगा एका भयणीन साक्ष दिले, तुमी आयकले. साबार वर्सां भुरग्यांचे देणे ना ना म्हणून ह्या डॉक्टराक त्या डॉक्टराक त्या डॉक्टरांक ती मेळिल्ली मात्र न्ही. डॉक्टरांनी सयत सांगलें ना, इम्पॉसिबल. कित्याक तुका आवय जावचें भाग ना, तुका कन्सीव करूंक जायना. तें आयकोन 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 हांगा मागण्याक येवन येवन तुका साध्य ना, डॉक्टराक साध्य ना, कोणाक वखदावनी साध्य ना, IVF वरी साध्य ना, कोणाक साध्य आसा. निरंतर हांगा मागण्याक येवन आनी निरंतर हांगा पयले एकल्यान रितीर केल्ली तांणी, दुसरे फावटी म्हाका मागण्यात सोम्यान सांगलें तांणी दोगांयनी सांगाता मेळोन रितीर करचें म्हणून. दोगांयनी हांगा सांगाता मेळोन रितीर करन तांकां हांगासर बऱ्यांतलें बरें बाळ देवान दिलां. कोणें दिलां? देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना. आमी वाचता जेरेमाया चॅप्टर 32 वर्स 27. जेरेमियाच्या बुकांत आवस्वर 32 आनी वळ 27. जेरेमिया 32 वर्स 27. हांव सर्वेस्पर सगळे मनशाकुळाचो देव, सगळ्या मनशाकुळाचो देव. म्हाका कितें असाध्य, म्हाका कितें असाध्य. ताका कितेंच असाध्य ना म्हणून आतां आमकां कळटलें बाबा. आयचें पयलें वाचप आमी वाचता वय रायांच्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 13 आनी वळी 1 8 पर्यंत आयकोवया. रायांचे न्ही, न्यायकर्ताच्या बुकांत आवस्वर 13 आनी वळी 1 8 पर्यंत. वयर कितें बरयलां? सामसावच्या जल्माचो पूर्व संदेश. जल्माच्या पयलेंत पूर्व संदेश, इन एडवान्स इन्फॉर्मेशन. पयलेंच कितें म्हणटात एक प्रवाद. पयलेंच गब्रियल बुड्यान मरी पयलेंच खबर हाडली. मागीर आमी आयकताले एलिझाबेथीक पयलेंच सांगून दिलें. देखून पयलेंत पूर्व संदेश कोणाक? सामसनाच्या आवयक आनी बापायक. ऐका. इस्रायलितांनी परतून सर्वेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. देखून सर्वेस्परान तांकां 40 वर्सां फिलिस्तियाच्या आदीन केली. जेन्ना तूं कठीण कश्टांत आसाय भाव भयणीनो, असक्त जावन आसाय, जायते तुका हाज्या पयलें सांगलें न्ही, जायते जण तुका कश्ट दितात, दुस्मान जायते तुका दोसतात, तुका जिवंक सोडिनात. हाज्या पयलीं हांवें सांगिल्लें तुमकां उडास आसाय. आतां जायते दुस्मान तुज्या भोंवतणी आसतना कितें जाता, ते जायते दुस्मानांतल्यान तुका ते दोसतात देखून तो तुका वयर करून व्हरतलो. ना, तूं 10 जाणांक दोसताय, तुकाच पयलें उखरतलो. तूं एकलो जायत्यांक तूं कश्ट दिताय, बायलेक, भुरग्यांक, कुटुंबाक, शेजारच्यांक, सैऱ्यांक, सगळ्यांक. तूं एक कितें म्हणटा खांटो, बेगिनी पांयाक कांटो चोपला, पांय कातरतात की कांटो काडटात? बरें करतात ते, पांय कातरनात मू, कांटो काडटात मू. हाज्या पयलीं तुमकां हांवें सांगिल्लें हांगास आमच्या उडपी तिशिंतावन तिणें म्हाका कॉल केलो आनी म्हणलें, फादर आमच्या कुशीन आयल्यान भाड्याची मोगरांची म्हाका कळटा मू, मासली धरची, कारवी मोगाविरार म्हणटात. भाड्याक आसात फादर, पूण आमकां इतल्यान दोसतात दिसता, इतल्यान दोसतात. आमी आमच्या सोंत जाग्यार आसा, सोंत घरांत आसा. फादर तुमी मागा म्हणाली. हांवें सांगलें तुमी सोंत जाग्यार आसा, सोंत घरांत आसात तुमी, आनी ती भाड्याक आसात. बिये नाका, थोड्याच दिसांनी देव तांकां धांवडयतलो न्ही तुमकां. म्हळ्यार थोड्याच दिसांनी भाड्याक आसलेल्यांक तुमकां दोस्तेल्यांक देव धांवडयतालो, तुमकां न्ही. तुमी खाली सोम्याक उलो मारीत जाय. सोम्या आमची शांती ही पाड करतात, तांकां खंय सरी हांगा तावन पयसवर म्हणून. मागीर कितें जालें, म्हयन्या भितर आवय आनी पूत आसलीं तीं एकामेकाक झगडटालीं, लढाय करतालीं. आवयक आनी पुताक सारकें जावना, समान जावना, देखून घर सोडून गेलीं. देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. पूण सक्कळ आटापून आसा तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्थांत विश्वासपणान. आमी वचता सामेलीच्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 1 थंय एलखाना म्हणलो आसलो वय मू. ताका 2 बायल्यो आसल्यो वय की न्ही. कोण? पेनिना आनी हान्ना. दोग बायल्यो आसल्यो. कोणाक? ऐका, आवस्वर 1 आनी वळू 3 तावन ऐका. एल्काना वर्सान वरस दळबरांच्या सर्वेस्पराक आराधन करूंक आनी बली पेटोवंक आपल्या शहरांत शिलोक वेतलो. आनी हो एल्काना देव बिरांत दिसो मनीस, भावार्थी
भक्तिमंत वर्सान वर्स तो येतालो कानीक भेटूंक येतालो मात्रिणी मुखार थंय एलीचे दोग पूत ओफनी आनी फिनेहास सर्वेस्पराचे याजक जावन असले. ह्याच जाग जावन आसल्यार ते कसले जिनी जेतले पळयानी एली सरस्वती ह्याच जाग एलीचेर आशिर्वाद आसलो पूण पुतांचेर आशिर्वाद नासलो कित्याक देवाक मानवाची जिणे ते जियेनासले देखून हो एल्काना येतालो आनी ज्या दिसा एल्काना बली भेटयतलो त्या दिसा तो आपले बायले पेनिन्नाक आनी तिच्या सर पुतांक आनी दुवांक एक एक वांटो दितलो. एक एक वांटो दितालो दोगांयचो मोग करतालो एल्काना पेनिन्नाचोय मोग करतालो हान्नाचोय मोग करतालो आनी आपल्या बायलेक पुतांक आनी दुवांक एक एक वांटो दितालो पूण तो हान्नाक दोडो वांटो दितलो. दोडो वांटो कित्याक दितलो कित्याक सर्वेस्परान तिका वांस केल्ली तरी वांस केल्ली कोणे वांस केल्ली सबारपोटी आमी हे आमच्या मतीक वरिना ही परिस्थिती हाडल्या कोणे ह्या सिच्युएशनांत ह्या परिस्थितींत तुका हे म्हाका आमकां घालां कोणे कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां ताची महिमा दाखोवंक ताची सकत दाखोवंक तो कितें म्हूण दाखोवंक सबारपोटी आमकां हें कळीत जायना भाव भयणीनो म्हज्या जिवितांत तसलें सिच्युएशन आयलां जाल्यार तें घाल्लें ताणें तें घालूंक नासलें जाल्यार ह्या रितीन दीस आनी रात म्हणल्यार बरी आमी समर्पीत जावन ताची सेवा करूंक अवकाश नासलो आमकां ह्या गुंड हांवें देवाचें उतार आयकूंक तशें तुमकां लायक भावांक भयण्यांक सांगाताक घेवन हें उतार सुवार्ता परगट करूं जाता ना लोकांक चिंतलें जावं पुरो पूण हर एक सिच्युएशन रोमाकारान बरोवन सांगता न्ही मागीर फाटी येता सर रोमन्स चॅप्टर 8:28 कितें म्हणटा जावचें सगळें बऱ्याक आसा पूण तुवें तें स्विकार करीत दे तुजी खुशी सोम्या न्ही म्हजी खुशी म्हणून आयका ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्या आपणाचो मोग करतल्या म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी कोणायकी न्ही देवाक वळखा नातल्यांक न्ही देवाचो खरो मोग करतल्यांक आनी तांच्या मारिपात देवान निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन त्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां आपयलां देवान तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता म्हण आमी जाणा सगळें बऱ्याकच जाता सर संगती हांगा हान्ना पळय न्ही ती वांस जाल्यार कितें आयकलां तुमी सरस्परानच तिका वांस केल्ली म्हूण आयकले आमी ती वांस म्हणून एल्कानान तिका देगेक दवरुना एक एकल्या बायलेक आनी भुरग्यांक दुवांक आनी पुतांक एक एक वांटो दितना हान्नाक कितलो मोग केला वळ्या पूण ती आसली न्ही तिची सांगाती न्ही पेनिन्ना जाव कितें करता आयका सर्वेस्परान तिका वांस केल्ली देखून तिची प्रतिस्पर्धीन तिका केणटली आनी चिडायतली संवसारी मनीस खेणटात चिडटात आनी तुका कितें तुजी निंदा करतात पूण ती निंदा ती केळकुळां ते केबडायो तांची कितें चिडछाड तूं ताका गमनच दिनाय हान्ना बरी तूं सरस्पराच्या मंदिरांत बसताय कितें जाता मुखार आयकया वर्सान वर्स अशें घडटलें हर एक फावटी ती सर्वेस्पराच्या मंदिराक वेतली तेन्ना पेनिन्ना तिका चिडायतली मागून घेताय मागून कितें मेळना तुका पळय ही संवसारी मनीस पेनिन्ना आपणाक भुरगे आसात आपणा संतती आसा आपणाक कितें समाजांत नांव आसा मान मर्याद आसा म्हणून एका देवाच्या भक्त आदारच्या एका भयणीक चिडायतली आज कोणाचें नांव चरित्रांत दवरलां पेनिन्नाचें खाली अशें आयको मेळटा तुमकां कोणाचें नांव चरित्रांत आसा पूण हान्ना गमन दिनातली ताका बदला कितें करतली ती देखून एक दीस हान्ना रडोंक लागली आनी तिणें जेवंक इन्कार केलें एल्कानान तिचे पतीन तिका म्हळें हान्ना तूं कित्याक रडताय तूं कित्याक जेविनाय तूं कित्याक कंतिश्ट आसाय 10 पुता प्रास हांव तुका सड न्हय पळय न्ही पेनिन्नाक पुती आसात दुवा आसात पूण हांगा हान्ना एल्कानाक 10 पुतां प्रास सड मोगाची मेळटा गे असलो मोग संवसारी तूं जाल्यार असलो मोग तुका मेळटा गे देवाची तूं जाल्यार देवाची खरी भक्त तूं जाल्यार या कितें म्हणटा भावार्थी तूं जाल्यार कितलो मेळटा आपल्याक खंय संवसारी मनशांत मेळना 10 पुतां परस चड तूं म्हाका मोगाची म्हणटा आनी गोवाचें तें आयकून हिची कोणाची पेनिन्नाची चिडचाड ह्या कितें म्हणटात ती आयकूंक नाका तिका संवसारांत हें पळय दुस्मानाचें पळय आयकूंक नाका देखून हान्ना कितें करता तेंचो आयकून बसता गी ह्या मतीभ्रश्ट जाता गी कितें जाता
शिलो त्या परिस्थितीत हांव त्या परिसरात हांव तसल्या मनशात हांव ते विंगड जाता आनी ती वचून देवाळान बसता. पळया भाव भयणी, आमकां तसली परिस्थिती येताना आमी जाय जाय परतून तसल्यात परिस्थितीत रावता जाल्यार आमकां चिटचाट मात्र न्ही, आमच्या मतीक समाधान आसचें ना. देखीन हाच्या पयलीं जायते फावटी हांवें सांगलां त्या वेळार तुवें आनी हांवें कितें केलें, हान्ना बरी उठाजय आनी वसाजय. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या. नवी वळ कितें म्हणटा? शिलोन ताणी जेवन पिवन जाल्या उपरांत हन्ना उठली आनी सर्वेस्परा मुखार गेली. ती सर्वेस्परा मुखार वेता न्ही आनी कोणाय मुखार. आज कित्याक हांवें देवाच्या उतर इतलें जाणा जाल्या उपरांत ही कावन्सिलींग आनी कितें मेळचें उलोवचें आनी पुराय हांवें हें सोडलां. कित्याक सर्वेस्पराक सचिवेची वाट तुमकां बंद जावन वचूं. तुजे कश्ट घेवन, तुजी चिंता घेवन, तुजे कितें समस्या घेवन, तुजी पिडा शिडा घेवन, तुजी कितें आसा करंदाय घेवन कोणे आपयलां तुका म्हाका आमकां? येया जेजू सशी कश्टात, जेजू कापडा तुमी. येया जेजू सशी कश्टात, जेजू कापडा. जेजू जशी आयिल्लो या कोणाक हाडिल्लो तो या ती खाली हातांनी फाटीं गेल्यान त्या हारिगाराच्या पिडेस्ताक सयत उखोलन हाडिल्लो वय मू. दारांतल्यान ताका भितर हाडूंक जावना, फाकें काडिल्लें वय मू. हाडिल्लें 4 जाणांनी फाटी येताना 4 जाणां व्होवन व्हेलें की हो तो हारिगार उठोन गेलो. आज आमचो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर आनी की गरजेचे भाव भयणीनो. असलो भावार्थ की ना दुबाव असो नुसो देखून तूं म्हज्या कंतर भावार्थ घट कर, दुबाव पयस कर, वायटा वेगनांत सदांच तूं निवा. भावार्थ गुण कर, दुबाव पयस कर, वायटा वेगनांतले. सरस्परा सशी वेता आनी थंय सरस्पराच्या त्या मंदिरांत ती रावता. ऐका मुखार. तेन्ना यासा गेली, सर्वेस्पराच्या मंदिराच्या दरवंताकडे आपल्या आसनार बसून आसलो. ती सगळी सुखंती बरीच जावन सर्वेस्पराक प्रार्थना करूंक लागली आनी दुकां गळोवन रडली. तिने अशी एक आंगवण केली. पळय सरस्परा मुखार आंगवण करता, एक बसावणी करता, या बसयता, देवाक बसयता. ती कितें बसयता? दळबरांच्या सर्वेस्परा, तूं तुज्या साकरणीचें दळदिरपण पळयताय जाल्यार, तूं म्हजो उगडास करताय आनी तुज्या साकरणीचेर विसर्ग घालिनाय जाल्यार, आनी तुज्या साकरणीक एक पूत जल्माचो करशी जाल्यार हांव ताका ताजी जिणी बर सर्वेस्पराक. तुजो उद्देश गरजेचो. तुका कितें जाय, काम जाय, तुका विजा जाय, तुका भुरग्याचें देणें जाय, या तुका जिणे सांगाती जाय, सांगातीन जाय, तुजो उद्देश गरजेचो. हें सरस्पर पळयता. म्हजो जिणे सांगाती तुवें दिल्यार म्हाका, हांव आनी म्हजो जिणे सांगाती दिसभर रातभर वर्सांभर जिणीभर तुजी सेवा करता म्हण तुमचो उद्देश गी. कोणाच्या मतींत येता गी. म्हाका विजा दिल्यार, बऱ्यांतलें बरें काम दिल्यार, म्हज्या कुटुंबाचो मात्र पोस करता मात्र न्ही, बापा तुज्या राजा खातीर हांव वावुरतां आनी कितें म्हाका तांकां आसा तें हांव दितां म्हणून तुजो उद्देश गी. ह्या हन्ना बरी तुका जल्मल्लो बाळ या बाळ या पूत हन्ना बरी जिनभर ताका हांव सरस्परा भेटोवन दिता म्हणलो उद्देश गी. सबार जाणांचे आशिर्वाद पडल्या उपरांत पळय ते सरस्पराक सोडून परतून संवसाराक गेल्यान पाटी देखून आज कश्टांत आसात. पूण हन्नान मागलें तें तेता वचून 19वी वळ कितें म्हणटा, ती मागता मात्र न्ही, तुजी मागणी आयकून सरस्पर ते मागणी ऐका. दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ती उठली आनी ताणी सर्वेस्पराचें आराधन केलें. उपरांत ती रामांत आपल्या घरा परतली. एल्कानान आपल्या पतीने हन्ना कडेन एकवट केलो आनी सर्वेस्परान तिचो उगडास केलो. ती गर्भेस्त जाली आनी दीस भरल्या उपरांत
तिने एका पुताक जल्म दिलो देवान दिलें गी ना कित्याक दिलें तिचे मोन देव जाणा जालो स्वार्थान तिणें मागोंक ना ही म्हजी जाव पेनी ना म्हाका चिडयता म्हाका वांज म्हणून म्हाका दोस्ता ते देखून वो अकमान काड ही लज ही हांव मर्याद म्हजे तान पयस वचोंक तिणें मागोंक ना बदलाक तिणें मागलो एका पुताक पाटी सरस्पराक दिवन जीन भो ताची सेवा करच्या खातीर तेता वस्वरांत आवस्वर 1:28-28 ऐका देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला आनी आपले जिनी बोर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो जीनी भोर तो सरस्पराक भेटयलेलो आज हें गरजेचें बाबा म्हण तुज्या आतां तूं मात्र न्ही हर एका कामान तुवें सक्सेस जायचें जाल्यार ते सगळें तुवें सरस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर भेटयता आज भेटयता बापा आज भेटयता जेजू देखून जेन्ना तुजो उद्देश सरस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तुकाच तूं भेटयताय आतां कितें दिलां तुका तें तूं ताका भेटयताय ताजेर तुजेर आशिर्वाद पडटलो तुका दिल्लें ती एक देणे तूं सरस्पराच्या माना खातीर महिमे खातीर भेटयताय पळया त्या एका ल्हानशा देण्याचेरच कसो आशिर्वाद घाल त्या देण्या मुखांतर कशी महिमा जायशी करता पळया पूर्ण दवरनाकात एकल्या 5 दिली एकल्या 3 दिली एकल्या 1 दिले 5 दिल्यान आनी 5 गळचयली 3 दिल्यान आनी 3 गळचयली पूण एक मेळ्ळ्याक कितें जालें ताणें पूर्ण दवरलें नश्टी सक्रिया म्हणलो म्हळ्यार म्हाका नश्ट केलाय देखून देवान तुका ह्या म्हाका आमकां हर एकल्या कितें ना कितें एक देणें दिलां ताज्या माना खातीर महिमे खातीर पयलें तें गळसीचें तुजी जानवाय ताजे खातीर गळसी तुजी सकत ताजे खातीर गळची तुजी भलायकी ताजे खातीर गळची ज्या तुका कितें बरें करून गायन करूंक रंगीत मधुर ताळो आसा ताजे खातीर गळची तुका देवान दिली बरी एक जानवाय समजून आसा बरें सगळें मांडून हाडची कॉर्डिनेट करची या कितें म्हणटा एडमिनिस्ट्रेशन ताजे खातीर पयलें गळची वरलीं सगळीं कामां सुफळ जातलीं खंयच्या बघा मोन्यो आवस्वर 16 आनी 3 कितें ऐका मोन्यो आवस्वर 16 आनी 3 कितें म्हणटा तुझें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर सरस्पराच्या अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो 31 वर्सां येत्त कामांत हांव आसा सुवार्थाच्या कामांत पूण हेंचं काम न्ही हाज्या भायर जायतीं कामां तुमी पळयल्यात पूण हर एक काम हांवें सरस्पराच्या हातान घालनच केलें सोम्या हें म्हजे खातीर न्ही हांगा येतल्या तुज्या भुरग्यां खातीर तांच्या गरजां खातीर तांकां हांगासर येवन बरें आतां बसून बरें आतां रावन बरी करून रितीर करूंक या तुजें उतार आयकूं हर एक काम हांवें सरस्पराच्या हातान घालां आनी तें सफळ जालां जावनूच आसा ती म्हजीं कामां न्ही चिंते नाका म्हजी प्रायवेट कामां न्ही परतून वाच ती वय तुझें काम सर्वेस्पराच्या अधीन कर सरस्पराच्या अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो आतां तुमी आयकल्या हन्नान कितें देवाक बसयलें तें तेणें केलें तेजो उद्देश पयलेंत देव जाणा आसलो मेळिल्ल्या उपरांत काय म्हणटात कार्य जालें वयज मेलो म्हणल्यार बरी करूं ना तिणें कितें म्हळें 1 Samuel chapter 1:28 परतेन वाच ताजी एक पूत जल्माचो करशी जाल्यार हांव 1 Samuel chapter 1:28 देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयला आपली जिनी बोर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो साबार जाण आमी तेंपलान भेटयता आनी फाटी आपोवन व्हरता तशें न्ही आतां तुमी भेटयला जाल्यार हांगा तेंपलांत ताजे उपरांत हर एक दीस ताका सोम्याच्या सेवे खातीर देवाच्या माना खातीर महिमे खातीरच आमी तयार करीत त्या भुरग्याक हें गरजेचें पूण हांव सबार फावटी कितें जाता हांगा तेंपलांत भेटयतात मागीर पत्तो ना आवयचो पत्तो ना बापायचो पत्तो ना भुरगो खंय आसा भुरगें खंय आसा म्हाका खबर आसना सुरू थावनूच ताका तेंपलाक हाडलां जाल्यार मागीर आवय बापायन तेंपलाक हाडिचें म्हणना जेजू 12 वर्सांच्या प्रायर खुद्दू आवय बापायची गज पडोना ताका देखून आजच्या पयल्या वचपाक तेंत आमी एकात जाल्या ऐका सामसांचो जल्म कसो जाता आमी वचता न्यायकर्त्याच्या बुकांत अवस्वर 13 आनी 1 इस्रायलितांनी परतून सर्वेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें देखून सर्वेस्परान तांकां
40 वर्सां फिलिस्तियाच्या आधीन केली. पळय न्ही आमी कित्याक कश्टान पडटा. इस्रायल पर्ज देवाक मानवनांतलें तांणी केलें देखून ती तांकां दोसच्याक तांकां परतून कश्टान घालच्याक फिलिस्तिनी मुखांतर तांचे वयर कश्ट येतात. आनी जेन्ना कोणी देवा विरोध वेता कंडिशन पयलीं तुजेर कश्ट हाडटा देव. आमी जेन्ना देवा तावन पयस वेता ताका कितें मानवता तें करूंक आमी फाटीं सरता. हांगा फिलिस्तीनी कित्याक दोसतात. ह्या इजिप्तांत इस्रायल प्रजा कित्याक कश्ट जाताली. आमी वाचता एक्झोडस चॅप्टर 3:7 निर्गमनाच्या बुकांत वचूं 3:7. आणि सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळयलां. तांकां दग दितल्या अधिकारांतावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांतावन सोडूंक आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे खंय परत धाडूंक म्हण तें बरयलां. तांचे दूख म्हाका, तांचे कश्ट म्हाका, तांची खंत म्हाका, तांची बेजाराय म्हाका, तांचे एकसरपण म्हाका. देखून कश्ट काले म्हणटात संकटा बंदाक म्हळ्यार स्वार्थ वो. सकट बरें आसतना कोणाक येवंक नाका. सकट बरें आसतना मागणे नाका, रेतीरी नाका, नवे नाका, तेरशी नाका, आमोरी नाका, मात्र कितें म्हणटात मिसी नाका. पूण एक पाड कोबार आयकोंक मेळोन दी ते सकट आमी सांडटा आनी धांवून येता. भाव भयणीन जावचें आमच्या बऱ्याकच. हांगा इस्रायल परजाय कश्ट जाता. कित्याक कश्ट जाता पयलीं वर्ड सारकी बरयल्या. कित्याक कश्ट जाताली. सरस्परा विरोधांनी सर्वेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. सरस्पराच्या दिश्टीक दिसता तें वायट ताणें केलें. देखून हें गरजेचें. हांव सरस्पाच्या दिश्टीक दिसता तें वायट करना सांगी. देवाक मानवनातलें हांव करना सांगी. तेदळ कश्ट खंडीत कट्टिट्ट बुत्ती म्हणटात. कट्टिट्ट बुत्ती म्हळ्यार बांदून दवरली बुती. देखून आज पळयान की आमी जितले सरस्परा मानव आतां हाज्या पयलीं सांगलां न्ही देवाक मानवाल्या मेळटली शांती. जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखाल्यार. जितलो तूं देवाक मानवता जितलें तूं देवाक मानवता तितलो देवाचो आदार आशिर्वाद कृपा शांती समाधान तुका लाभता. देखून दावीद देवाक मानवाल्या घडयता देवाच्या मंदिरांत शांती समाधान येता आसलो. 40 वर्सां राजवटकी चलयली. जैतवंत जालो. हर एका झुजान तो जिखलो. कित्याक सरस्पराचो आत्मो ताजेर आसलो. देखून हांगा त्या परिस्थितींत इस्रायलाक कश्टांक सोडलां. नाजाल्यार इजिप्त तावतान भायर आयिल्ली तांबडो दर्यो उतरून भायर आयिल्ली परजा अरण्यांत आसतना कितलीं वर्सां आसली. 40 वर्सां. हांगा हे 40 वर्सां तुमी सगळी चरित्रां वाचूंक गेल्या. 40 वर्सां अरण्यांत कश्ट जाली. कित्याक देवाक मानवांतल्यान तांणी केलें देखून 40 वर्सां ती कश्ट जाली. नाजाल्यार तांबड्या दर्यांतावन बसयल्ल्या त्या गांवाक वचून खाली 11 दिसांची पांय वाट. खाली चलोन गेल्यार 11 दिसांनी पावची वाट. पूण अरण्यांत तांची वाट कितें जाली. गेलो गेलो खंय गेलो म्हणना फाटीं खंय वाटच दिसना. देखून आमी म्हणटा वाट दाखय तूं वाट दाखयस. वाट दाखय तूं वाट दाखयस. हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावन वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या. देखून तूं जेजू आयला हांवूच वाट म्हणून तुका वाट दाखोवंक. जेन्ना तूं आनी हांव आमच्या जिवितांत वाट चुकताना वचनाका सेवाका सरशी. वचनाका तुज्या इश्टां सरशी. आनी कोणाक वचनाका तुमी खंयच्या कावन्सिलरा सरशी. वसा तुमी जेजू सरशी. हांवूच वाट म्हणा कोणें तुका खरी वाट सारकी वाट तुज्या जैताची वाट दाखोवन सोद. एकलोच एकूच वाट तो सोम्या
एकच वाटतो धन्य, एकच वाटतो सौम्य, एकच वाटतो धन्य, मोजा जीविताची एकच तो मोजा जैताची एकच तो वाट, मोजा जीविताची एकच तो वाट, मोजा जैताची एकच तो हांगा त्या परिस्थितींतले त्या इस्रायल परचे भायर काडच्या खातीर देव पळ्यांनी की एका गटमुट आसल्या बोलाकेंत आसल्या आनी कितें म्हणटात दाविदाच्या कुटुंबांत आसल्या बरी ते जाणां कितले जाण 8 जाण भाव आसल्या बरी तांच्या पैकी एकल्याक विंसिना पूण आपूण आसा आपूण कितें करूं शकता म्हण दाखोवच्या खातीर कोणाक विंसता ऐका त्या काळार जोरान दानाचे कुळयेसो मानोवा नावाचो एक मनीस जियेतलो. मानोवा दाना कुळयेंतलो मानोवा म्हणलो जियेतलो. ताची बायल वांज जावन आसली आनी ताची बायल वांज जावन आसली आनी तिका भुरगीं नातलीं. भुरगीं नातल्यांकच देव विंसता. भुरगीं नातल्यांकच देव विंसता. मानवाक आनी ताच्या बायलेक भुरगीं नातल्ली देखून सर्वेस्पराचो दूत तिका दिश्टी पडलो आनी ताणें तिका म्हळें तूं खरीच वांज आनी तुका भुरगीं नात. हाका दिश्टी पडलो जाल्यार आनी येवन हाका बायले सांगल्या ती पाती येना. देखून देवाची योजने पळय. गोवाक दिश्टी पडून ताणें सांगलें जाल्यार पाती येना. देखून ती कस दिश्टी पडटा ती वचून मागीर गोवाक सांगता मानवाक सांगता ऐका पूण तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली. जागृत राव आनी जावं दाका सरो जावं हेर सोरो पिये नाका. पळयान गी देव आतां कितें दिवंक सोदतना थोडे कंडिशन्स आसतात. तुका भुरग्याचें देणें हांव दितां पूण तुवें ताका जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पिये नाका. या हेर सोरो ताका पिवंक दिवंक ना. अशुद्ध खाण खाय नाका. अशुद्ध खाण ताका खावंक दिवंक ना. मात्र न्ही मुखार कित्याक तूं गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी ताच्या माथ्यार वाकर लावंक नजो. वाकर सयत लावंक नजो. फॅशन आना. मागीर तुमी जुवां बाबतीच्या विशयान ती आयकतल्यात. आज देवाक समर्पीत जाल्लो देवाच्या सेवेक समर्पीत जाल्लो असलो त्याग करूंक ताणें तयार आसाचे. संवसारी मनीस जावन तें काम करूंक जायना म्हळ्यार लोकांक असल्या परिस्थितींतल्या लोकांक बचाव करूंक जायना. देखून ताणें कसलो त्याग करूंक आसा. ना ताका वायन ना ताका सोरो ना ताका कितें माथ्याचे केस कातरूंक. नाजीर तो नाजीर. आतां नाजीर म्हळ्यार काय त्या विशयान बरयलां हांगा गणन शास्त्र आवस्वर 6 आनी वळ 2 to 8 पर्यंत. गणन शास्त्र आवस्वर 6 आनी वळ 2 to 8. Book of Numbers chapter 6 verse 2 to 8. इस्रायलिता कडेन उलोवन तांकां अशें सांग एक दादलो वा स्त्री नाझरीत आंगोण करून आपणाक सर्वेस्पराक समर्पूंक कुशी वरीत जाल्यार नाझीर न्ही नाझीर हुसैन ताचो उडास काडनाकात. एक स्त्री वा एक दादलो नाझरीत आंगोण करून आपणाक सर्वेस्पराक समर्पूंक कुशी वरीत जाल्यार ताणें दाका सोरो आनी दुसरो सोरो पियोवचो न्हय. पयलेंच आसा गणन शास्त्रांत. ताणें दाका सोरो पियोवंक ना दुसरो सोरो पियोवंक ना आनी कितें करूंक ना. दाका रोसाचें कसलेंच पिवन घेवचें न्हय. दाका रोस सयत पियोवंक ना. दाको सयत खावंक ना म्हणटा म्हाका का पिक्यो वा सुक्यो दाको खावच्यो न्हय. किसमिस्यो खावंक नात. देखून क्रिसमस ना. जिवो द्राक्षे खावंक नात सुक्यो किसमिस्योय खावंक नात. सुक्या किसमिसांनी ती आमाल आसा तुजें तूं नियंत्रान सुकता म्हणून. पळया न्ही गे आतां हे थोडे सरस्परान दिल्यात कायदे कित्या खातीर. आतां सांगचे तुमी आतां म्हळ्यार म्हजें उतर म्हणून मानूंक घे वैगिनिकी म्हण तिका समजून घ्या. बरो हें दुकरां मात घट्ट केलें कशें बगता तुमकां मागीर. दुकोरूच जातात की ना तुमी. दुकोरूच जातात की ना. दुकरां बरी वचून आट पडटात की ना. आनी कोणी खावची ना घेवन वय
सोडतात गी हंग पळ्या न्ही गे भाव भयणीनो कसो लाग त्याग देखून हांवें तेका मोकरूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या खुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशे पावला हांव तुजे सरशे मोकरूंक म्हाका जाय कसो लेख कंडिशन पळया ना दाखो ना किसमिस सुक्योय खावंक ना ते ताणें आपले आंगवणेचे सगळे आवदेन दाखवाली तावन येता ते कितेंच तरण्यो दाखो वा दाका साली लेगून खावचे न्ही खावचे न्ही तो आपले आंगवणे काल आसा पर्यंत ताच्या तकलेर वाकार लागचो न्ही पळय न्ही नाजरीत म्हळ्यार अर्थ तकलेर म्हळ्यार ताच्या केसांक वाकोर लावचो न्ही सर्वेस्पराक ताजें समर्पण पूर्ण जायसर संपूर्ण जायसर ताजें समर्पण देखून तें हांवें सांगलें न्ही ह्या सेवेक समर्पित हांव जाताना पयलें केल्लें कंतार आतां तेलुगान ती आसा कन्नडान ती आसा कोंकणीन ती आसा वेम समर्पित हांव जेजू समर्पित हांव जेजू समर्पित तुज्या सेवेक मुझे जिवेत तुझ्या सेवेक मुझे जिवेत मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व समर्पित जेजू समर्पित आता तुम्ही ते म्हणतात अर्पिसुवे येसुवार निನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ನನ್ನ ಜೀವನ ನಿನ್ನ ಸೇವೆಗೆ ಸ್ವೀಕರಿಸು ಮೋನು ಸ್ವೀಕರಿಸು ನನ್ನ ಸರ್ವ ಸಮರ್ಪಿಸುವೆ ನನ್ನ समर्पिसुवे निन्न देविया आता हें कंतार म्हणटाना आमकां हे परवड आसची कोण देवान प्रत्येक तरान अब्रामाक बसयल्लो कोण इज्जाक वय मू आनी तो बसयलेलो देवाक समर्पीत जालो वय की न्ही बली भेटय म्हणटाना ताणें फाटीन दवरलो की दिलो की ना ताका फाटीन दिलो की ना आनी इज्जाका मारिपात इस्रायल परजा म्हळ्यार ताज्या पुता जाकोबा मारिपात इस्रायल परजा उब जाली की ना देवाची परजा देखून देवान कितें तुका दिलां तें देवाकच ताज्या मना खातीर महिमे खातीर तूं दिता आसतना भाव भयण्यो ताजे आशिर्वाद पडटाना तें सुफळ जाता फळां बरीच जाता देखून सांगा आतां पाटी येवन मुखार वास नाजरीत म्हळ्यार कितें वाचलें तें ताज्या तकलेर वाकोर सयत तितून पर्यंत त्याग तितून पर्यंत कितें म्हणटात एक शिस्त तितून पर्यंत एक समर्पण तितून पर्यंत ह्या संवसाराक पाठ करूंक देखून त्या कंतारान तुमी एखादं पाठ कर संवसाराक पाठ कर पयस कर देवसाराक पय लागींस देवातय सर्गींच्या बापातय लागींस देवातय सर्गींच्या बापातय ससनाच्या जिविता ससनाच्या जिवित देखून मनवाच्या बैलेक कशी बरी खबर येता आनी ती कितें म्हणटा कित्याक तो चेरको आपल्या जल्मतावनच देवाचो नाजीर जावंक जाय हंगाय सामसांव तसोच तूं कशें गणशास्त्रां पळयलें त्याच प्रमाणे ताणें देवाचो नाजीर जावंक जाय तो इस्रायलितांक फिलिस्तियाच्या हातांतली निवारूंक सुरू ते करतलो दाळ मात तो देवाच्या हातेर जातलो देवान मिसलेलो जातलो देवान आपल्या सक्तेन भरलेलो जातलो देवान आपल्या कुरपेन भरलेलो जातलो पळया न्ही ना जायना देखून आतां आमचें आमकां कुरपा जाय ना खाली कुरपण मात मेळटली त्याग आसा भाव भयण देवाचो आदार आशिल्लो कुरपा जोडूंक त्याग आसा त्यागाची गरज आसा आनी तो तशें तुमी ताका सांबाळल्यार तो जातलो कितें फिलिस्तियाच्या हातांतली निवारूंक सुरू करतलो तो इस्रायल परजेक फिलिस्तियांच्या हातांत तो निवारतलो आनी मुखार बायलेन वचून दादल्याक म्हळें देवाचो एक मनीस म्हजेशी आयलो ताका देवदूताचें रूप आसलें
खरेंच भयंकर. तो खंय तावन आयलो म्हूण हांवें ताका विचारलें ना आनी ताणें आपलें नांव म्हाका सांगलें ना. पूण ताणें म्हाका म्हळें, तूं गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक जल्म दितली. देखून जावं दाका सोरो जावं हेर सोरो पिये नाका, अशुद्ध खाण खायनाका. आपल्या घोवाक वचून सारकें सांगता देवदूतान कितें तिका सांगलें. तिका खुशी आसलें न्ही. आमकां जबडबडी आसलें आमकां खुशी आसलें मात्र आमी सांगता. देवाचें उतर आमकां अशें प्राप्त जाता, पूण आमकां जाय जाल्यार मात्र आमी घेता आनी दुसऱ्यांक सांगता ना. देवदूतान तिका कितें सांगलें तेंच वचून ती वचून मनोवाक सांगता. पूण मनोवाक कोण आयलो म्हणून ताका कळीत ना. देखून तो कितें करता, मनोवान सर्वेस्पराक हें प्रार्थना केलें, सर्वेस्परा तुवें धाडलेलो तो देवाचो मनीस परतून एक पावटी आमचेशी येवं. तिजे सशी आयला न्ही गे, बरी खबर दिवन गेला न्ही गे. तुवें धाडलेलो तस्सो दूत म्हजे सरशी येवं. कोणाचेशी आतां बायलेक सुवार्ता मेळ्ळ्या. जायत्या जाण स्त्रियांक सुवार्ता मेळ्ळ्या. तुमची आशा कितें जायची, वचून दादल्या सांगायची. दादल्या सांगल्या उपरांत तो सत मान्य जाल्यार दादल्याची आशा कितें जायची. ताका तिका म्हज्या बायलेक मेळिल्लो संदेश तुवेंच म्हाका दिसय. मनोवा बरी. सबाजन दादले कित्याक सतमान्य मनोवा बरी ते सरस्पराक उलो मारिनात. जायत्यांक जावं परो मरयेक वयमू, मरयेक इजबी हाडली वयमू. आका जुजेक खबर आशिल्लें. पूण जुजेकी सपनांत येवन सांगता की ना. ती गर्भ संपतली, तिजे तो जल्मतलो तो पवित्र आत्म्यान. देखून तुवें तिका सांबाळूंक आसा. नाजाल्यार तो सोडटा आसलो. ताकाय खबर दिल्या. देखून तूं भाव भयण देवाचें उतर दोगांयकी प्राप्त जाताना घोवाक आनी बायलेक पळया न्ही. त्या उतरांचेर तुमी रावताना दोगांनी त्या उतरांचेर तुमी जियेत आसतना, त्या भावार्थान तुमी आसतना सामसांव बरी देवान विसललो तुमच्या तावन येतलो. ताणें मागताना सरस्पर कितें करता, ना ना तुज्या बायलेक सांगलां तें सतमान म्हळें. कितें म्हळें, सर्वेस्परान मनोवाचें प्रार्थना आयकलें. सर्वेस्पर सोदूत परतून एक पावटी ते स्त्रियेशी आयलो. तेन्ना ती शेतांत आसली. तिचो दादलो तिचे सवेनातलो. ती आपल्या दादल्याक खबर दिवच्याक वेगळी ताजेशी गेली. तिणें ताका म्हळें, आदले पावटी म्हजेशी आयिल्लो तो मनीस परतून म्हाका दिश्टी पडलो. देखून मनोव धांवता. परतून म्हाका मेळोंक आयला, म्हाका दिश्टी पडलो. मनोव धांवता आनी कितें जाता ती. तो त्या मनशाशी येतच ताणें ताका विचारलें, म्हजे बायले कडेन उलयल्लो मनीस तूं सुवे. ताणें जाप दिली, वय हांवूच. मनोवान ताका म्हळें, तुजें उतर सिद्ध जातच आमी त्या भुरग्याक कसो चलोवंक जाय आनी आमी ताका कितें करूंक जाय. आतांय जाल्यार दोगांयकी तांच्या उतार प्रायर तांकां मेळिल्ल्या भुरग्याक आमी कितें करूंक जाय. देवान दिलां पळय न्ही, एका उद्देशान दिलां, एका योजना खातीर दिलां. देखून मनोवा देवबिरांतीचो आनी हें भक्तिवंत मनीस कितें विचारता, आमी कितें करूंक जाय. तुवें दिलां ताका आमकां, आमी कितें करूंक जाय. देवान कितें म्हळें, सर्वेस्पराच्या दुतान मनोवाक जाप दिली, जें कितें हांवें तुजे बायलेक सांगलां तें पाळूंक. बायलेक कितें सांगिल्लें, जल्माल्या उपरांत घट्ट धरा म्हण. दाका सोरो पिवंक नजो, हेर सोरो पिवंक नजो, अशुद्ध कान खावंक नजो, आनी तकलेर केंसांक वाकोर. जें कितें तुज्या बायलेक सांगलां तुजें तें पाळूंक तिणें सत्राय घेवंक जाय. दोगांयनी सत्राय घेवंक जाय. देखून तुमकां कितें मागलें तें मेळ्ळां पळय, तें पाळूंक मात्र तें सांबाळूंक तुमी सत्राय घेवंक जाय. आतां देवान दिलें एक देणें आसा आमचें, तुमी मागिल्लें तें देवान तुमकां दिलां जाल्यार तें देणें तुमी सांबाळूंक जाय. ज्या उद्देशान तुमी मागिल्लें, आतां एक बिडार तुमी मागिल्लें, मागताना तुमी अशें मागिल्लें, आमी एक कुटुंबां सांगता एक पोटांत रावंक मागिल्लें, मागण्याचें घर जावन तें घर आनी कुटां बांदून हाडून मागिल्लें, तुमी तांचो रावंक जाय. सगळें मेळ्ळ्या उपरांत आनी म्हाका देवाची गरज ना म्हणून न्ही, तशें न्ही. हांवें तुमकां कालच्या वस्त्रेत्र वेळार मान्य शिकवण सांगलें, हांवें मागिल्लें भरती 31 वर्सां पयलीं हांवें मागिल्लें. लायक भावांनी दिल्ल्या रितीरेंत तांकां आसली पवित्र पुस्तकाची जाणवाय सोम्या म्हाका तूं दी. हांवें 16 वर्सां सेमिनारींत आसूं न्ही, ह्या जाग जावन 5 वर्सां वावर कर न्ही, तांकां आसली ती पवित्र पुस्तकाची जाणवाय म्हाका ना. ती म्हाका दिल्यार तांचे बरीत हांव तुजें उतर प्रगट करता म्हणून हांवें मागिल्लें आनी बसयल्लें. जर तर तें करचें हांव रावयता, मागीर सामसा कितें जालो म्हण तुमकां कळीत आसा. वय मू एका
डिलायलाच्या मोगार पडलो. डिलायलाक ताज्या कोण म्हणटा ते दुस्मानान कशें म्हणी हाची सकत कशी खंय तावन येता म्हणून सोदून काडूंक नेंगी नेमाने आका बरें करून खावन पिवन हें करन बेबदो कर ताणें मागीर सांगून न्ही सोडलें सकत म्हज्या केंसांत आसा म्हणून असलें कातरलें. तेगे साबारपटी दिल्लीन देनी ताज्या माना कितें महिमे खातीर गळशी नासतना आमचें नांव जोडूंक गी आमकां काल म्हणटात. आतां साबार जाल्यां तशेंच ही सभा उत्पन्न जाल्यात, संस्थे उत्पन्न जाल्यात आनी कितें व्हडले व्हडले हें म्हणटात न्ही इन्स्टिट्युशन्स म्हणटा उत्पन्न जाल्यात अशेंच भाव भयणी. देवान विसरलो उद्देश दुसरो, देवान तुका धाडिल्लो उद्देश दुसरो, पूण आमी मागीर वचून कितें करता. देवाचो आदार नासतना आमी जियेता त्या दाळा तें सकड नपयस जातालें. देखून हांगा पत्त्यान सत्राय दिल्या तुज्या बायलेक सांगलां तें पाळूंक सत्राय सांग. तुम्ही पळया न्ही सामसांव जल्म आता तुमी जाणात ताजे उपरांत 24 वास 13:24. ते स्त्रियेन एक पुताक जल्म दिलो आनी तिणें ताका सामसांव म्हूण नांव दिलें. चेरको वाडलो आनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घालो. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ताचेर आसलो. आनी मुखली वळ जोरा आनी एस्टावोला मदें आसलेल्या महानेदानान सर्वेस्पराच्या आत्म्यान ताका प्रेरण दिवंक सुरू केलें. सर्वेस्पराचो आत्मो ताजे सवय आसलो. आशिर्वाद मात न्ही सर्वेस्पराचो आत्मय ताजे सवय आसलो. सामसावाक इस्रायलितां खातीर देवान प्रत्येक तरान मनवाक आनी ताज्या बायलेक एक देणे जावन दिलो. आनी सामसाव आमकां कितें त्या फिलिस्तिनांक कशें ताणें जायत्यांक मारून उडयलें तुमी जाणात. ताजें बोळ खंय आसलें ताज्या केंसांत. ताजें बोळ न्ही सर्वेस्पराचें बोळ. कित्याक ते दोळ पर्यंत तो नाजीर जावन तूं आसलो. जेन्ना त्या कितें म्हणटात समर्पणांत तो एक गुर्त जो नाजीर म्हणून तुजे केस कातरले म्हणटना तूं सर्वेस्पराचो नाजीर न्ही. तूं सोरो पियेलो म्हणटना तूं सर्वेस्पराचो नाजीर न्ही. तुवें दाखा सोरो पियेलो मात दुसरो सोरो पियेलो म्हणटना सर्वेस्पराचो नाजीर न्ही, समर्पीत जाल्लो न्ही. आयच्या सुवार्थेंत आमी तेंच आयकतल्या कशें मानवा मुखांत सामसांव आयलो इस्रायल परजेक फिलिस्तिनीच्या त्या गुलामपणांत सोडूंक. हांगा पळया सोम्याची वाट तयार करच्या खातीर देवान जाकारीक विंचता आनी जाकारीन एलिझाबेथे मुखांतर सर्वेस्पराची वाट तयार करच्याक जुआन बाप्तिस्ता कशें विंचता आयका. लुका सवांजेला वचोरी 1:5-25 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1:5-25. स्नान जातार सुवांवचें जनन कळीत जाता. जुदेयाच्या राया हेरोदी पूर्व संदेश वय मग कोणा विशयान पूर्व संदेश सामसावा विशयान ती पूर्व संदेश. हांगाय जुआन बाप्तिस्ता विशयान ती पयलेच कळीत करता आयका. जुदेयाच्या राया हेरोदीच्या काळार अबियाच्या वर्गाचो जाकारी नांवाचो याजक आसलो. आनी जाकारी कोण याजक. ताच्या पत्नीचें नांव एलिझाबेथ. एलिझाबेथी कोण आनी ती याजकाच्या ही कुटुंबांतली. याजकाच्या कुटुंबांतली. पळया न्ही याजक म्हणटाना देवाची सेवा करचे खातीर लेवीच्या कितें म्हणटात कुळयेचे वय मू. लेवीचे कुळयेचें काम कितें आसलें याजकांचें काम वय मू. याजकाच्या वंशांत आसूं न्ही याजकाच्या कुळयेंत आसूं न्ही तांकां भुरग्याचें देण ना. आनी पळय उतार प्राय पर्यंत एलिझाबेथ वांज जावन आसली आयका. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसलीं. सर्वेस्पराचे सर उपादेश आनी नियमां ती आक्षेपाविणे पाळटली. पळया न्ही नित्यवंत दोगांय नितीवंतपणांत प्रामाणीकपणांत जीवन आसली आनी सर्वेस्पराचें उतर आक्षेपाविणे कशें आसा तशें ती पाळटाली. पूण तांकां भुरगीं नातलीं. जाल्यार भुरगीं नातलीं. हांगा कोणी तशीं आसा जाल्यार हांव देवाचें उतर पाळटां हांव निती जियेतां हांव सतान जियेतां जाल्यार म्हाका कित्याक देव दिना म्हणल्यार चिंता आसा जाल्यार देवान तुमकां तशें दवरलां खंयच्या एका उद्देशा खातीर. तो उद्देश कितें म्हणलें सभा जाणांक त्या दाळ कळना. आतां अब्रामाक बसयल्लें गे दाळा ताजी प्राय कितली आसली 75 वय मू. आनी ताका मेळिल्लो गे दाळा इजाक 25 वर्सां उपरांत. आमची सोसणी काय आसती गे आमचो भावार्थ उरतो गे बसयल्लें केदाळा 9 म्हयने जाले आनी बरी खबर ना. वर्स जालें बरी खबर ना. 3 वर्सां जालीं बरी खबर ना. 10 वर्सां जालीं. खंडीत आमकां 1 वर्साची सोसणी काय आसची ना. देवान खरेंच बसयलां जाल्यार आमी काल सोसणी काय ताणें बसयलां तो दिता.
ताणी दिता म्हणा तो दिता केदाळ दिता ताका सोडला ताणी कितें बसयलां तुका ससनाच्या जिवितांनी बसयलां ना आजूच दिल्या तुमी तयार आसा ते आजूच तें दिल्या तुमी तयार ना तूं ओ आनी 10 वर्सां वचोन दित 30 वर्सां वचोन दित म्हणटात पळय आसतात पळय ससनाचें जिवीत जेजूक सतमंतल्यांक बसयलां ना ताणें बसयलां आजूच तुमकां दिल्यार खुशी गी बाबा सांगूंक बी येतात मोरोंकी बी येतात पूण ते जोडीचे जाल्यार केदाळ आतां ह्या वर्सांनी जावं पुरो 10 वर्सांनी जावं पुरो 20 वर्सांनी जावं पुरो थोड्यांक 50 वर्सां उपरांत जावं पुरो ते दोळ पर्यंत आमी विश्वासी रावंक सागिना ताका मानवाचें जिवीत जिवंक सागिना ताज्या उतरांक पाळो दिवंक सागिना ताजे उपादेश आमी हांगा जाकारी आनी एलिझाबेथ तेंच करनासात केदाळ देव दिता तें देवाक सोडलां तांणी देखून आतां कितें वाचलें तुमी तांकां सर्वेस्पराचे सर उपादेश नियम ती आक्षेपाविणे पाळटली आक्षेपावेने ती पाळटली पूण तांकां भुरगीं नातलीं कित्याक एलिझाबेथ वांसटी आसली वांज म्हळ्यार तुमी जाणात वांज डी म्हळ्यार भुरग्याचें तें न्ही जायना तिका मेळना साध्य ना वांज म्हळ्यार तशें त्या शिवाय ती दोगांय उत्तर प्रायेक पावल्ली वांज मात्र न्ही उतार प्राय म्हातारी आब्रामी म्हातार जालो साराय म्हातार जाले हांगा एलिझाबेथी आनी जाकारी म्हातारी जाल्या म्हणटना मनशा रितीन आमी पळोवचें जाल्यार उलोवचें जाल्यार वय मू प्रायमीक वाल्या आनी तो काल प्रसोजनची कितें म्हणटा ते एज म्हणटा आमी ती उतरल्या देखून देवाक साद म्हळ्यार कितें ना म्हणटना ह्या असल्या परिस्थितींनी देव ताजी सकत कितें म्हणलें दाखोवन दिता मुखार ऐका एक दीस जाकारी आपल्या वर्गाच्या सर्ते प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचें कार्य सोलो नासलो याजकाचे दस्तुरेक सरे जावन सर्वेस्पराच्या देवळा भितर सन हाज्या पयलेंच तुमी आयकलें तो नितीवंत तो प्रामाणीक देवाक भिवन चलतलो म्हणून आनी ताजी कितें जबाबदारी ताजी ड्युटी करनच आसा जाल्यार ताज्या मतीन ती येना पण कितलो विश्वासी तो आसलो विश्वासपणान तो जियेलो आनी ताज्या विश्वासपणान तो देवाची सेवा करनच आसलो आनी ताजी कितें सर्ती आयली आनी ह्या जाग जावन ताणें कितें करूंक आसलें दुंपूंक आसलो वय मू तो करनच आसलो देवाक मानवाचें तें करनासलो देवान ज्या खातीर ज्या उद्देशा खातीर ताका विसरलो ताजी खाम ताजी जबाबदारी आक्षेपावेने देवाक मानवाच्या रितीन तो करनच आसलो वय मू तशें तूं करनच आसतना देव तुका कितें दिवंक कशें व्हरता तें तुका कळीत ना तो दितना जब भगवान देता है चप्पर फाड़ के देता है ऐकलां तुमी केदाळा दिता जाकारी बरी ह्या जाकाच्या वंशाचो मात्र न्ही ह्या जाकपणाची मात्र न्ही ह्या जाकाचें ताजें खाम आक्षेपावेने विश्वासान तो करनासतना कितें जाता थंय पळय आयका तो दूम पेटोवच्या वेळार लोकांचो जमो भायर मागणे करीत आसलो तेव्हा सर्वेस्पराचो एक दूत दुंपावेदीच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिश्टी पडलो भाव भयणीन तूं आनी हांव आमी मग्न जावन आसतना मागण्यांत आतां तुमकां आमी सांगचें न्ही आतां ही आमचे विनवणेचें मागणें सुरू जावन सुमार 8 म्हयने जाले वय मू ती सुरू जावच्या पयलें दीस आनी रात म्हणल्यार बरें सकाळीं 1 वर सांजेर 1 वर कळनासतना वेग्गी उठोवन हांव दिंबेर पडटलो आनी अशेंत मागतलो अशेंत कशें जातलो थंय सरस्परान म्हाका वाट दाखयली तुवें एकल्यान मागल्या पावाना आतां हांगासर म्हाका वळखल्या सगळ्यांनी मेळोन मागास जाय म्हणून ताज्या पयलें सरस्पर देव बाबा हाज्या रिक्साना मुखांतर उलयलो हांगासर विनवणेचें मागणें तिके कितें जालां उणें जालां मात्र न्ही कितें जालां अस्कत जालां हें म्हणटा तशें त्या वरवीं हांगा येना म्हूण देखून त्या उपरांत हांवें मागूंक सुरू केलें पयलें सकाळीं 1 वर सांजेर 1 वर तशें मागता मागतना सरस्पर म्हाका तूं एकल्यान मागल्या पावाना म्हाका वळखल्यार एकल्यानी मेळोन मागास जाय आनी देखून आमी मागून आसा न्ही गे आतां तुमी थंय विनवणी करतना हांवें सांगता तुमकां फाटल्या 2 म्हयन्यांतल्यान म्हाका इल्लें कोंकणी मागीर उस्वास काडूंक बरें कस जाता पूण हांगा विनवणी करतना ह्या वस्तेरेचेर म्हाका कांयच भंग म्हणून म्हाका भोगूंक ना ते विनवणी करतना हांगा हेरा भावांक कितें समजलां जावं पुरो ती विनवणी करतना हांगा कितें म्हणटात कुरपा वाळूनच आसता 2 वरांची शिकोवन मागीर काल इनर हिलिंग 3 वरां अशेंत
इन्नर रिलिंगान जाल्ले एक ल्हानशी घडी सांगता तुमकां. तुमी दोळ्यांक बांदून बसल्यात वय मू. हांव तें वॉच पळोवन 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 तुमच्या जिविताची पुसोर कितें म्हणटात स्टेप बाय स्टेप तुमकां चलोवन व्हरतना हांव उलयतां 10 मिनटां उलयल्यार वॉच 2 मिनटां दाखयता आनी 10 मिनटां उलयता 5 मिनटां दाखयता. सट्ट करून तें वॉच पळोवच्या बदलाक हांगा वॉच पळयलें. त्या वॉचाक आनी म्हज्या आंगाच्या वॉचाक 15 मिनटां फरक आसा. 15 मिनटां हांवें तें वॉच पळोवनूच गेल्लो जाल्यार हांगा रितीर करतले बत्ती आनी 8:30 वरां म्हणसर हांगा बसती आहली. कशें त्याच वेळार पळय सरस्पर कशें तुका दाखोवन दिता. तक्षण पवित्र आत्मा कशें प्रेरण दिता. जिल्सानाक आनी शारानाकी खबर ना. ती तेंच वॉच पळोवन आसात. हांगा हांव ती कितें म्हणटा तुमकां गोत्त आसा तें न्ही. हांवच्या कुसव्यांत आसतना कितें जालें, मागीर उरले 7.5 म्हयने कितें जालें, मागीर जल्म म्हणून 5 वर्सां कितें जालें, स्टेप बाय स्टेप वय मू. एका स्टेजीचे हांव 10 मिनटां सांगल्यार थंय मुखार वचना तो. कोण आब व्हडलो आब लांब कांटो. तुमी चिंतूंक पुरो जाल्यार पळय न्ही गी सरस्व कितलो दयाळ आनी कितलो कृपाळ. तूं तुजी कितें म्हणटा जबाबदारी पाळून आसतना ताणें कितें करूंक आसा तो करता भाव भयणी. ऐन वेळार तुका कितें जाय तें सगळें ताणें तयार केलां. पूण तुजी म्हजी आमची सोंसणीकाय गरजेची, राखचें गरजेचें. अब्राहमान राखलें वय म्हणून इस्रायल परजाय बसयल्या गांवा वचूंक ह्या तांच्या उण्यापणावर येसकत काय पत्कावरी जावं पळो राखचें इल्लें चड जालें. पूण जितलो तूं तुज्या हातूं जबाबदारेंत तुज्या देवाक दिवच्या सेवेंत तूं प्रामाणीक विश्वासी तूं फाटीं घालता आनी तूंय फाटीं घालता. तूं तुजी खुशी करता आनी तो ताजी खुशी करूंक येना. तो आतां ओगत रावता. परतून तूं तुजी खुशी करून करून तोकोन मागीर परतून फाटीं येताना दैत्य वेळ उबे हाडटा वय मू. म्हाका दाळे आमच्या बाबा क्लिटस आसा सोडास. तो आतां हांगा अबुधाबीतान येवन दुबयतान येवन आतां सुमार म्हयने जाले. ताका कुवेटची बी जाल्या. ते हॉस्पिटलांनी रेडी जावना. तो जे जनरल नर्सींग जालां तुमी जाणात आनी जायते वर्सां ताणें नर्स जावन मेल नर्स जावन काम केलां. तो विजा खातीर राखोन आसा म्हूण चिंते नाकात. तो हांगा 7 दीस धांवन येता मागण्याक. ती विजा येवन दी या वचून दी. त्या विजा केदाळ येता कशी येता ती देवाक कळीत आसा वय मू. तो वेळ विबाडीन हांगा बदलाक तो वेळ सोम्याच्या पांयां तळा करची येता. पळय न्ही ही सोंसणी काय हांवें सांगचे काल जिवो दाखलो तुमकां दिलो ताचो. ती केदाळ येवन दी ती ताका कळीत आसा. हाजे पयलीं हांवें सांगलां म्हजें काम ताजें काम करचें. म्हजीं कितलें कामां करूंक आसा तो करता तो केल्यान ताणें. हांगाय जाकारी ताजें काम करना आसा आनी त्या दाळा सरस्प्रसो देवदूत ताका येवन दिश्टी पडटा आनी कितें म्हणटा. ताका पळोवन जाकारी गाबरलो आनी व्हड आकांतान भरलो. पूण देवदूतान ताका सांगलें जाकारी भिये नाका. एक उतार देवाचो शेयल्या वेळार पयले उतार कितें विचारता. भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या पांया तळा. भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या. पळय तुजें म्हजें आमचें भें पयलें कितलें आसलें वय मू. अंगाजीच्या पांया तळा बसून ताजें उतर आयकोन आमचें भें गेलां हांगिना धांवलां हांगिना. भेंबिरांत ना कंत म्हाका दोशीन धैर्य दिता म्हजो जेजू. भेंबिरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशीन धैर्य दिता. पळय न्ही आमी कितले सुटसुटीत जाल्या. ना ना भिरांत ना कावजेनी ना आकांत. सरस्प्रासशी आयल्यार ताज्या एकवटांत रावल्यार ताज्या उजवाडान चल्ल्यार ताका कितें मानता तें केल्यार भिरांत ना. कोणी नाटल्यार कोण आसा. जेजू म्हजे सांगाता सदांच. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. जेजू म्हज्या सांगाता सदांच. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका.
आनी हांगा पळय आनी तो ताजें काम करता करता न्हू देवदूत येता ताका दिश्टी पडटा आनी कितें म्हणटा भियेनाका जाकारी देवान तुझे मागणे ऐकले तुजें सर कितें मागणें विश्वासपणान प्रामाणीकपणान नितीवंतपणान देवाक मनमोहनच्या रितीन केल्लें मागणें आयकलें तुजी पतीन एलिझाबेथ एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जुआंव म्हूण नांव दिसय तुजें मागणें आयकलें म्हणटना कांय आनी कांय चड ताका तरणाटो करता आमचें चिंतल्या कोणना वो देवदूत दुसरीच कोबारान येयला देखून मागीर तुवें आयको मेळटलें तो ताका पातयूंक जायना ताका पातयूंक जायना देखून तुजी पतीन एलिझाबेथीन गर्भेस्त जातली प्रसूत जातली आनी ताका तुवें जुआंव म्हूण नांव पण दिसय हांगा नांव सयत दिवन गेला जाकारीक ताका तुवें जुआंव म्हूण नांव दिसय ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातलो हय न्ही कोणाक संतोश जायना म्हाताऱ्या प्रायर भुरगीं जाताना कोणाक संतोश जायना न्ही भुरगीं आसल्यांक की तांच्या म्हाताऱ्या प्रायर भुरगीं जाल्यार तांकां तुमी आशा नाकात ताका व्हड करता मुसार मागीर तुमी म्हणून तो व्हड जाता मुसार आमी खंय आमी फोंडांत दूळ जावं का म्हणून थोड्यांत हांवें आयकलां 60 वर्सां उपरांत जल्म आल्यार ताका व्हड करूंक आमी इंत व्हड करीचे आमकां तो कांय पळयता म्हणून तशें थोड्यांच्या मतींत आसा पण हांगा जाकारीक आनी एलिझाबेथीक देवान बसयल्लो तांचे खातीर न्हय तुमकां संतोश जातालो पूण कोणा खातीर ऐका आनी जायते जण उल्हास पावतले वय तुमकां पुतक आनी भुरग्याचें देणे जालें म्हण सक्कड उल्हास पावतले कित्याक सर्वेस्परा मुखार तो व्हरतो जातलो ये सरस्परा मुखार व्हरतो जातलो ये हांव कोणा मुखार व्हरतो साबार जाण आमी मनशां मुखार व्हरते जावंक पळयता मनशां मुखार नांव जोडूंक पळयता ना आमी हर एकल्यानी सरस्परा मुखार व्हरते जाय जेजू बाप्तिस्ता बरी वायन वा आमालाचे कसलेंच तो सेवसो नाजरीन हांगाय ताकाय तेंच थंय सॅमसनाक सांगलें तेंच हांगाय तेंच देवदूतच ताका कोणाक जाकारीकच सांगता वायन वा आमालाचे कसलेंच तो आमालाचे कितेंच तो सेवसो ना आनी ताच्या आवयच्या कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान बरो नासतलो कळ्ळें एक देणे पळय आवयच्या कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान बरो नासतलो इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या साबारांक आमी बरें दूध पिवन व्हड जाल्ल्या वय मू जुआंव बाप्तिस्त पवित्र आत्मा पिवन व्हड जाला चिंतून पळय न्ही कितें खावन पिवन पवित्र आत्मा तें असली कुरपा खावन मोग खावन शांती खावन समाधान खावन आनी कितें जानवाय खावन आनी धैर्य खावन जिवीत खावन हें खावन पवित्र आत्मा तुजें तें आसलो म्हणटाना हांवें कुसव्यांत आसतनाच पवित्र आत्मा ताजें तें आसलो इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या साबारांक तो सर्वेस्परा तांच्या देवा थंय परतितलो आतां कित्याक वो उद्देश इस्रायलच्या जायत्या परजेक तो सर्वेस्परा तांच्या देवा थंय परतितलो सर्वेस्परा थंय व्हरतलो हाडटलो परतितलो देखून तूं आनी हांव आमी संवसारांत आसा ह्या उद्देशाक तुवें सरस्परा थंय येवंक आसा आनी रांके सरस्परा थंय हाडूंक आसा परतितलो मात्र न्ही एलियाचो स्वभाव एलिया प्रवाद्याचो स्वभाव ताचे ते आसतलो आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो कोणाच्या फुडल्यान वेतलो तो आयला वाट तयार करूंक फुडल्यान वेतलो कोणाची तयार करूंक वाट तयार करूंक सम्याची वाट तयार करूंक म्हणून सरस्परान ताका धाडलेलो फुडें वेतलो बापय भुरग्यांची काळसां तो परत एक करतलो आविदेयांक तो नितीवंतच्या वाटेक परतितलो देखून अरण्यांतलो ताळो तो हाज्या पयलीं आयकलां आमी अरण्यांतलो ताळो बोब मारतालो कितें म्हणून बोब मारतालो मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 2 माथ्या वचन वर्स 3 वळ 2 तुमची पातकिजीनी बदला कित्याक सर्गेचे रास लागीं पावला पळय अरण्यांतलो ताळो तो ताचेच विशयान ते इजाया प्रवाद्यान सांगल्ले अरण्यात एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा मात्र न्ही त्या फारिजेवांक शास्त्रांक ताचे शिश्यातल्यांक ताणें कशें कितें म्हळें मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 7 तावन आसा माथ्या वर्स 3 वर्स 7 तावन फारिजेवा आनी सदुसेवा मदले साबार जण स्नान घेवंक आपणा सरशी येतले ते पळोवन जुआंव तांकां म्हळें जुआंव बाप्तिस्तान तांकां म्हळें हत्त आग्येच्या पिलानो कशें उलयता पळय देवान धाडलेलो देवान विसलेलो प्रवादी
वर्त देवा म्हाका वर्त जातालो तो धैर्यान उलयलो हांकां हग्ग्याच्या पिलान म्हणलो पळय येऊ हें धैर्य कोणें दिलें ताका मनीस जाल्यार हें धैर्य ना कोणाकी दोळता आमी आयकलें हांवच्या कुस्म्यांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान पवित्र आत्म्यांतल्यान तुमकां बळ मेळटलें तुमकां धैर्य मेळटलें वय मग तुमकां जाणवाय मेळटली तुमकां समजणी मेळटली तुमकां सारकें हें पवित्र आत्मा उगडापें करतलो संपून स्वता वनपा येतलो ते कशें देवाचें योजन पळय जेजूची वाट तयार करच्या खातीर तुमची बातकी जिणी बोदाला कित्याक सर्गींचे रास लागीं पावला आतां सर्गींचे राज म्हण कोणाक तो पॉयंट आवट करता कोणाक दाखयता सर्गींचे राज घेवन आयिल्लो कोण संवसाराक एकलोच जेजू सर्गींचे सगळें दायज ग्रेसकाय राज शांती समाधान संतोष मोग मायपा सदाया माया काकळोत आनी कितें सगळ ती सर्गीची कितें ग्रेसकाय आसा संवसाराक घेवन आयिल्लो कोण खाली जेजू ते मात्र ते तुका आनी म्हाका मेळटा न्ही कोणाय ते देखून ती वाट तयार करूंक देखून हांवें व्हडलो सुरवेर सांगलें तुका जेजू सशीं देवान कोणाक तरी कोणा मुखान तरी जेजू सशी हाडला वय मो तूं जेजू सशी आयलाय तर आतां तुज्या मुखांतर देव कशें व्हरता कोणाक आनी कोणाक की तुजे सशी हाडूंक न्ही जेजू सशी हाडूंक नातानायलाक कोणा सशी आयलो पिलिपा सशी आयलो वय मो पिलिपान ताका कोणा सशी व्हेलो आंध्रू सशीन व्हेलो आंध्रून ताका कोणा सशी व्हेलो विक्रमा सशी व्हेलो विक्रमान ताका कोणा सशी व्हेलो रिक्साना सशी व्हेलो वय गे बाबा हो म्हणटात कितें म्हणटात पाजारी वो आंध्रू न्ही नातानायलाक पिलिपान कोणा सशी जेजूच्या शिसां पैकी एकले आंध्रू सशी वय मो आंध्रून ताका कोणा सशी हाडलो आनी नातानायलांनी जेजू सांगाता मेळटाना एकामेका पळयतना कितें म्हणटा कोरो इस्रायल गार कित्याक ताचे थंय कापाटपण ना न्ही तो आयिल्लो सोदून जेजूक जावं पुरो हाडला ताका पिलिपान आंध्रू न्ही जेजू सशी पूण तो कोरो इस्रायल गार देवाची परजा जावन देवाक मिसलेलो जावन देवाक मानवाल्लो जावन कोण देवा सशी येता तो जावन आसा कोरो इस्रायल गार आनी थंय देवा सशी येजे जाल्यार तुजें थंय कापाटपण मोसर राग हगे जिद्द पारीकपण कुसाडाय मेळ्ळें अशुद्धपण आसो नजो तसल्यांक तयार करूंक जुवां बाप्तिस्त देखून आज बांबून देवाचें उतर आयकता न्हू आमी आनीकी वेता दीस वेता आनीकी नितळ जावंक आसा कशें मुखार आयका कशें करतलो तूं अविधेयांक तो नित्यवंताच्या वाटेक परतितलो अशें सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक पर्स तो आयती करतलो सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली पर्स देखून आमच्या मागण्याद्वारे आमच्या विनवणेद्वारे आमच्या या स्वार्थेच्या वावराद्वारे एकच उद्देश हांव तूं आयकल्लें हर एकल्यानी कितें जायचें हर एकली सर्वेस्पराक योग्य जाल्ली जायचें त्या खातीर तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर सांगाता दवरला देण्यानी नेटयला आमकां आतां आपोवणें दिलां आनी ह्या सुवार्थेंत आमकां अवकाश करून दिला देखून आमकां दिल्या देण्या मुखांतर जायत्यांक सरस्परासय येवची वाट दाखोवंक आमी करपा मागया मात्र न्ही आमकां दिल्या देण्या खातीर ताका अर्गान दिता आसतना आज दनपारा उपरांत विनवणेच्या मागण्या वेळार ह्या उद्देशा खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया सगळ्यांनी जेजू अशी येजय आनी जेजूक वळखा जाय आनी जेजूच्या उतरा प्रमाणे जिवन देवाक मानता तें करी जाय म्हणून हो उद्देश दोन मागोवंक आमी करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.